शेतकरी या माशेल खजान्याचे लाभार्थी आसात। या बांधाच्या स्थितीक लागून खूप अडचणी जाल्यात। उदकाचे नियोजन नाशिल्ल्यान शेतकऱ्यांक शेती करपाक खूप त्रास जाता। सगळ्या शेतकऱ्यांच्यो अडचणी जाणून घेऊन या बांधाची सुधारणा करपाची योजना माननीय मंत्री श्री गोविंद गावडे सरान केली। सरान अशीच खूबशी विकास कामां तिवरे वर्गा पंचायतीच्या वाठारात घडोवन हाडल्यात। तातूंतलेच हे एक महत्वाचे विकास काम आसा। माशेल खजान बांद सुधारणा प्रकल्प यशस्वी करपा खातीर सरांचे खूप महत्वाचे योगदान आसा। तांचे मार्गदर्शन, सहकार्य आनी पाठबळ ह्या प्रकल्पाक खूप अनमोल आसा। ह्या कार्याक सरान आमकां अमूल मदत केल्या आनी अशेंच आमकां ह्या फुडें सरांचे सहकार्य मेळटलें अशी आशा बाळगता। सर्वेश पावला मरे ताट काढून उकडे हेलो आज मुकर भैया सर माझे आंग भैया सर मचा ओके हाँ बरा एक मिनिट बरेचशे वक्ते उलयतात की दोतोर काशिनाथ जल्मी सदांच म्हणटालो की समाजकारण आणि राजकारण एकाच नाण्याच्यो त्यो बाजू आसात। ह्यो दोनूय बाजू जर खणखणीत जर आसल्यो जाल्यारूच त्या नाण्याचें खण्ण करून तो आवाज येवपाक शकता। आणि एकूच बाजू जर आमी जर केली आणि दुसरी बाजू जर आमी जर आमकां जर जमना जाल्यार त्या नाण्याक म्हाका दिसता अर्थ कांय ना, ताका मोल कांय ना। आणि हें नाणें जर आमी जर कसयतले म्हाका दिसता आज तसोच तरेचो बाणो ताठ कोणो उबो दवरून आज म्हजें स्वप्न आसा, म्हजें सरकाराचें स्वप्न आसा। सुभाष भाऊ तर सदांच सांगता, कारण शेतकार हो एक असो तरेचें एक व्यक्तिमत्व आसा, ते व्यक्तिमत्व ह्या भारताचो इकॉनॉमिकल जो कोणो जो आसा तो मुखार वचपा खातीर पयस आसा। पूण ह्या कण्या कडेन आज बरीचशी आडनदर जाल्ली आसात। आनी हांव एक गोश्ट सांगता, आमच्यो जमनी आसात त्यो राखून दवरयात। खास करून मार्शेलाच्या आणि बेतकी खांडोळाच्या ह्या सगळ्या ग्रामस्थांक हांव सांगपाक सोदतलो, आमचे आज पुर्वजांनी हे गिरेस्तकाय आमकां राखून दवरले म्हणून आमी माड पळयतात ही शेतां बाटां आनी भाजी रोवन आमकां खावपाक, आनी तुमी ऑर्गेनीक भाजी।
जेका खंय तरी पेस्टेड कलर ना, ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आमी खातात. तुमी बाजारपेठेन व्हरतात, आमकांय ताजो फायदो मेळटा. बरेचशे जाणांक दिसतलें तूं एखादो आमदार जालो, मंत्री जालो, उलोवपाक खूब सोंपें आहा. हांव अजुनूय कुळागरांत कल्याणी शिकतां, हेंवूय तुमकां सगळ्यांक लक्षांत दवरपाचें आसा. म्हणून हांव ताठ म्हणून उलोवपाक शकतां. म्हाका दिसता तुमकां बरेचशे जाणांक खबर ना, पूण आमचे फाटल्यान आमचे सरपंच आहा, एक ते म्हागेलेच गांवचे, ताकाय खबर आसा हांवें कितले काबाड कश्ट करतात. म्हजी एकूच मागणी आहा, आमकां ह्यो जमनी राखून दवरपाक जाय. आनी जमनी जर राखून दवरतलो जाल्यार सरकाराक फाल्यां सकाळी ब्लेम करपाक जायना. सरकारा कडेन एक प्रस्ताव दिल्लो आशिल्लो, आमचो बांद बांदून दियात, बांद बांदून दियात, बांद बांदून दियात. पूण बांद बांदलो आनी मागीर जर शेतां जर पाडंग जर सांडली जाल्यार म्हाका दिसता बांद बांदून तो कांयच अर्थ ना. म्हणून हांव तुमचे कडेन हात जोडटां. हांव भाऊ कडेन हांव उलयलेलो आसात. हो असो एक वाठार आसा की सदांच सदोदीत आज ह्या लोकांनी शेतां म्हणटा तें रोवपाची बंद करूं ना. तशेंच तरेचें काम करीत रावात. बाकीचें आमचे ह्या शेतां भायर कितें चलता थंय आमी मेहनत घालपाक जाय. पूण तातूंतल्यान एक प्रामाणीकपणां, तातूंत एक स्वाभिमान, तातूंतल्यान एक अभिमान जागो जाता. हेंच जयेश बाबाच्या उतरांनी तुमकां सांगिल्ले आसात. हांव चड कांय उलयतना इतलेंच म्हणटलों की आज ज्या तरेन आमचे जलस्तोत्र खात्याचे सगळे अधिकारी आनी खास करून मुखेली जो आसा तो खूब महत्वाचो आसा. आनी ताजे बद्दल तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन हांव आदरणीय आमच्या भाऊचे खूब आभार व्यक्त करतां.